असॉल्ट जालो. एग्जॅक्ट इन्सिडंट कितें जाला? काल दनपारां आमकां कॉल येयले की आमकां कॉल येयल्ले from TPU, tourist police unit आहा पळय आमचो कलांगूट, तेंचे कडच्यान कॉल येयले की कलांगूट बिचार झगडी जाल्या म्हणून. आनी मागीर तेंच्यांनी सांगलें की आमी ऑलरेडी इंजर्डांकूय शिफ्ट केल्या म्हणून पीएचसी कांदोळे. मागीर त्या कॉला उपरांत आमी आमचे स्टाफ धाडले कलांगूट पुलीस. आमी वेरीफाय केले. वेरीफाय केल्यार कळ्ळें की fight was between the staff of the shack Goa Planet आनी ट्युरिस्ट पिपल. मागीर जेन्ना तांकां ट्युरिस्टांक हांगा हाडले, तांकां तेंचें मेडिकल केलें आमी. मागीर तितूंतलो एकट्यान कंप्लेन दिली. त्या कंप्लेनीचेर आमी काल राती ऑफेन्स रजिस्टर केला. We have registered offence of attempt to murder, and in this offence two people have been arrested. दोन स्टाफ ते शॅकाचे, तांकां अरेस्ट केल्ले आहा and further investigation is in progress. So exact कितें जालें इन्सिडंट? एग्जॅक्ट इन्सिडंट म्हटल्यार हे ट्युरिस्ट जे येयल्ले पळय, ते न्हांवपाक गेल्ले आनी तितूंतलो एकटो तेंचो तो डॅक बेड्स आसता पळय, थंयसर बसलेलो. मागीर जो न्हान दोग तीग जाण वयर सरले आनी तितूंतले एकट्याचे कोण तरी ते तेंचोच गेस्टा भितरलो एक मनीस ह्या स्टाफां कडेन गेलो कितें तरी विचारपाक. तेन्ना थंयसर तेंचे वर्बल आर्गुमेंट जाले. मागीर तेंच्यांनी एकामेकाक कितें पुश केलो. पुश केलो म्हणून बाकीचे स्टाफ येयले आनी मागीर सगळे क्लॅशीस जाले ते. बाय एनी चान्स हे ट्युरिस्ट बीन ड्रंक कशें कितें आशिल्लें? पळय, थंय एकट्यान सांगलां की आमी पीत ना म्हणपाक लागलो. मागीर जेन्ना तांकां हांगा हाडलेले पूण दे वे तेंच्या ब्रेथाक वास मारतालो. They had consume alcohol. And what about the shack staff? Shack staff, they were working in shack. असो इंजरीज चड आसा? इंजरीज ते एकट्याकूच मातशें तेजे तकलेक हेड इंजरी आहा आनी बाकीच्यांक मायनर इंजरीज ते. अशे इन्सिडंट फुडें जावचे न्ही म्हणून तुमी कितें हें केलां? पळय, असो इन्सिडंट हांवें फुडें रिपीट जावपाक जायना म्हणून already we have booked offence on that particular shack, staff of that particular shack. Also, we will be sending report to tourism department asking to take action against these people. And because being Calangute being a tourist destination, we do not want to repeat such type of incidents. And strict action will be initiated if any person involves in such type of incident in future. गुंडागिरी काय वाडना आनी वाडचीय ना, कित्याक आमी ते वाडोवंक दिवपाचे ना.